कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. खाप्रेश्वराचें देवूळ मोडपाक विरोध करपी परवरेच्या लोकां आड पुलिशेन रोखडीच कारवाय केली, पूण वास्कोचो आमदार संकल्प आमोणकरान आपूण गुंडा आशिल्ल्याचें सांगून पासून ताचे आड कसलीच कारवाय जावंक ना. अशें कित्याक? आपाचो गोंय मुखेली अमीत पालेकरान प्रश्न विचारला. तशेंच आदलो मंत्री पांडुरंग मडकयकारान एका मंत्र्याक आपणें 20 लाख रुपया दिल्या, गोंयांत भ्रश्टाचार न्हय तर लूट चल्ल्या अशें जाहीर उलोवनूय आजुनूय कारवाय तांचेर जाल्ली ना. हाच्या वयल्यान पुलीस भाजपा खातीर काम करतात काय कितें, असो प्रश्नूय पालेकरान उप्रासला. आयकयात पालेकराचें म्हणणें. एक माजी मंत्री, जाका तांचोच ऑब्झर्वर बी एल संतोष हाणें आपयल्लो आपल्याक मेळपा खातीर, ताणें भायर सरल्या उपरांत एक स्टेटमेंट केलो की गोंयचे मंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे जे सरकार आसा ते फक्त पयशे खातात, पयशा शिवाय कांय जायना. ताज्या सारक्या मनशाचे 20 लाख घेतले. आता हातल्यान एक गजाल दिसून येता की पयली गजाल म्हणजे इमिजिएटली एफआयआर रजिस्टर करपाक जाय पणजे पुलीस स्टेशन किंवा क्रायम ब्रांचान. कित्याक करना? तुमी पयर जे थंय झाडां वाचोवपाक, देवूळ वाचोवपाक, मुर्ती वाचोवपाक, देव वाचोवपाक जे लोक आशिल्ले, तांच्या विरुद्ध तुमी काल परवरी पुलीस स्टेशनार एफआयआर लॉज केलो. डीवायएसपीन एका गोंयकाराक, जो थंय ते रक्षण करपाक गेल्लो किंवा थंय पुलीस आशिल्लो, आमकां दिसता की डीवायएसपीचो दाव आसो, तातल्यान ताणें आवय भयणी वयल्यान गाळी मारल्यो त्या भुरग्याक. ताजेर एफआयआर रजिस्टर जायना. ऑफिशियल गुंडा संकल्प आमोणकर, he has self acclaim himself, आम्ही म्हणना, भारतीय जनता पार्टीचो सेल्फ डिक्लेअर्ड ऑफिशियल गुंडा बाब संकल्प आमोणकर धमकी दिता एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराक, यो आनी दाखय म्हणून, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन यो आनी तुजी जबाबदारी आसा ती करून दाखय. आनी ताणी जबाबदारी आपली करपाक गेल्लो काशनाथ शेटये, तेन्ना ताका थंय ताका आडमेळें हाडलें, ताका आडायलो. ताणें कंप्लेंट केल्या काशनाथ शेटयेक, ताच्या विरुद्ध एफआयआर जायना. सो भारतीय जनता पार्टी, म्हाका दिसता, गोवा पुलिसाचो युनिफॉर्म चेंज करपाक जाय आनी तांकां भारतीय जनता पार्टीचे जे ते नॉर्मली ते सदरे घालून भोंवतात ते दिवपाक जाय. तांचो बेल्ट काडून घेवपाक जाय. ऑफिशियल ड्युटी करनासतना जेन्ना बेल्ट जालो तो काडून घेवपाक जाय आनी ताका भारतीय जनता पार्टीचे पट्टे बांदपाक जाय. सिंपल गजाल. बरोबर काय न्ही? हे गोंयकारांनी, म्हाका दिसता, गोवा पुलिसाक हो प्रश्न करपाक जाय की गोंयकारां खातीर एक कायदो आनी भारतीय जनता पार्टीचे गुंडां खातीर, भारतीय जनता पार्टीच्या मंत्र्यां खातीर, सरकारा खातीर वेगळो कायदो. बीएनएसएसान कितें हें केला, कितें नवो कायदो अस्तित्वात हाडला, तांणी हाडला तो अस्तित्वात.